सुरवाती गीत गाऊया A9 देवा मोगा गायात पेज 4 A9 पेज 4 बापाचे आणि भूताचे आणि पवित्र आत्म्याचे हे नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सोबे आसू मोगाच्या इश्टानो गेल्ल्या वर्सा डिसेंबराच्या म्हयन्यांत कोरोना पिडा सुरू जाली आनी मार्चाच्या म्हयन्यांत भारतांत आनी गोंयांत पावली. दुयेंस आजून संपूंक ना. आयजूय आमी मास्क घालून भायर सरता आनी हेर सोबार उपाय घेता आनी हे तरेन आमी आमची जबाबदारी आपणा आनी पेल्या सोवें दाखोळ करता. आयज समाजांत सृश्टीचो नास भ्रश्टाचार चोरयो नागावण्यो भितर सरल्यात. हाचेर आमी एकमुतीन निशेध मारूंक गरज. आयज सावन आमी बागेवंत सिमांव आनी जूड हांचे परबेक 3 दिसांची तयारी करता. तांचेच मजतीन आमचे वेली पेस पिडा काडूंक सर्वावून बलिश्ट दोतोर जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं बापा लागीं आमी मागुया. दोतोरांचो दोतोर जावन आसा आमचो सोमी जेजू. तोच आमकां पेकोवणी दिता आनी एका दोतोराचें शिकोप आमी पळयत जाल्यार MBBS हे गूण ह्या 4 दिसांनी आमी नियाळटल्या. आज इगोज माता तरणाट्यां खातीर मागूंक लायता. साद्या काळाचो 30वो आयतार आनी आमकां सगळ्यांक मोगान जेवंक तो उलो मारता. तर जायते फावटी आमच्या जिवितांत मोगाचें जिवीत देवा सोवें आनी पेल्या सोवें आमी जिवंक ना देखून मोगाळ बापाचें आनी एकामेकाचें आमी बोगसणें मागुया. ह्या 4 दीस नोवेनाचे मिसां भेटयतलो एक कुटुंब डायस फॅमिली आनी ह्या कुटुंबांत बापूय जावन आसा कामिलो. ताका दोनया देवान आपले विंगेंत व्हेला. ताका सुर्गीचें सूख आमी मागता. त्याच बरोबर ताचो पूत डॉमनीक ताकाय देवान आपोवन व्हेला. सासणाचें सूख ताकाय मागता आनी ह्या कुटुंबांत रावतल्यांक सगल्यांक बरे भलायकेचें देणें मागून ह्या मिसान कोतकोत्यान वांटो घेवया. काळसांत हांव दूख दवरतोल्या
बोगसोणे दिवच्याक तुका बापान धाडला सोम्या काकूत खोर सोम्या काकूत खोर तुम पातक्यान आपूं खायलाय आपूं खायलाय क्रिस्ता काकूत खोर क्रिस्ता काकूत खोर आमचे खातीर विनोदी कोरच्या तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर सर्व पदवीदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां भोगसूं आनी आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं आमेन. दोनी देवाक दिन वासुया वाखाणुया आनीक एक समोन दोनी देव आमकां जिवितान फावो करता ताचे उपकार आठोवन देवाचे मोहिमेचें गीत आमी बराबर गावुया. Page A4. Shanti Raja Isran Somsari Sorves Mora Deva Sorgin Charaya Surpod Vedar Deva Bapa Ami Tuka Namaskar Kortao Ami Tuka Vinvasa Tushadar Vaivava Pasor Ami Tuka Makanta Somya Jesu Krista Papa Cha Eklias Buddha Somya Deva Deva Chishili Tu Samsara Chepakatai Amchi kaklut kon Tu babacha uzbyak boslay Amchi magne aikunge Kityak povit rakna sangati Eu babache moime Jesu Krista E close to povit E close to ishmon E close to Purmeshwar. Amen. प्रार्थुया तुझे काळजाची गरज दोन्ही देवाक उक्ती कोर. सोर पदवीदार आनी ससनांच्या देवा आमचो बाबार्थ बर वसो आनी मोग चोडय आनी तुवें भासायल्लें तें जोडूंक आमकां फावो जावच्याक तूं फरमायताय ताचो मोग आमच्या काळजांनी पेटय हें आमी मागतां आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सोबे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता आनी राजवोत चलयता ससनांच्या ससनांक. आमेन. बसुया. सुटकेच्या पुस्तका वेलें वाचप. सोर्वेस्परान मोइजेसाक सांगलें, इस्रायलाच्या पुता दुवांक अशें सांग, तुवें पोरक्यांक त्रास दिवं न्हय वो तांचेर जुलूम चलोव न्हय, कित्याक इजिप्ताच्या देसांत तुमी पोरकीं आसल्यात. विधवेक आनी अनाथाक पिडापीड दिवं नाकात. तांकां तुमी पिडापीड दिशात जाल्यार
आनी ती म्हाका उलो मारीत जाल्यार हांव तांचें आयकोल्या बगर रावचो ना. म्हजो राग पेट्टलो आनी हांव तुमकां तोरवारीन मारतलों. तुमच्योच बायलो विधवा जातल्यो आनी तुमचीं भुरगीं बाळां अनाथां जातलीं. म्हजे पोरजेंतल्या एकल्याक तुमच्या मदल्या एका गोरिबाक तुवें दोडू उश्णें दिल्यार ताचे लागीं कोलांतऱ्या भाशेन वागूं नाका. ताचे कडचो व्याज घेवं नाका. खात्री दिवन दुसऱ्याचें आवरण घेताय जाल्यार दीस पडच्या आदीं तें परतून दी. कित्याक ताचे कडेन पांगरूंक आनीक कांय ना. हाणें तो आपली कूड दामता, नाजाल्यार तो कितें घालून दितलो? तो म्हाका उलो मारीत जाल्यार हांव ताचें आयकतलों, कित्याक हांव चड दोयाळ. देवाचें उतर हें. देवाची वडकार. सभावा गीत गाऊया. O8 मोग मोगांचीये पेज 161. O8 पेज 161. Mogacie Sukaridum Chivita Paune Mogacie Sukaridum Chivita Paune Exoracie Dato Sonto Sachi Bordolo Survis bordarum dito Civita suka pauno Exaracie dato Sonto saci bordolo Survis bordarum dito Civita suka pauno Mogacie Sukaniduk Civita Paune Mogacie Sukaniduk Civita Paune. बागेवन पावलून तेसलोनियाकारांक बरयलोले पयले चिटी वेले वाचप. बाबा भयणीनो, आमचें शुभ वर्तमान फकत उतरांनी न्हय बगर बळान पवित्र आत्म्याचे सोक्तेन आनी एकदम घट निर्धारान तुमकां पावलें. आनी तुमकां देख दिवंक तुमचे मदें आमी कशें चल्ल्या तें तुमी बरें जाणत. तुमचे पाळयेन आमची आनी सोम्याची देख तुमी घेतली आनी देवाचें उतर सोबार कश्टां दोगदां मदें पवित्र आत्म्याचे खुशालकायेन तुमी अशें मानून घेतलें की मासेदोनियेंत आनी आकायेंत सगळ्या भावार्थ्यांक तुमी एक नमुणो जाली. होय, तुमचे कडसून सोम्याचें उतर गाजत गेलें आनी न्हयच मासेदोनियेंत आनी आकियेंत, कित्याक तुमी देवाचेर भावार्थ दवरलो म्हूण सगळे कडेन अशें भाशेन गमून आयलां की आमी उलोवची गरजूच ना. तुमी आमकां कसलो येवकार दिलो, कशी तुमी कुड्ड्या देवांक सांडून जिव्या आनी खऱ्या देवाची चाकरी करूंक लागल्यात ते विशीं तोच लोक उलयत आसा. आनी ताणें मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन केला आनी फुडल्या क्रोधांतली आमकां निवारूंक स्वर्गार थावन येवचो आसा त्या जेजूची, ताच्या पुताची तुमी वाट पळयोवन आसात म्हूण तोच लोक सांगता. देवाचें उतर हें. देवाची वडकार. उद्गार.
Surek water, Rauliawami, Kitle bore, Kitle bore, Kitle sobe, sobe, Sorvesporak, soy, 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 Sorvesporak, soy, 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 Sorvesporak, soy, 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 Sorvesporak, soy, soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवेयासू माते वापर म्हणे जेजू क्रिस्ताचे शोह वर्तमा मोहिमा तुका सोम्या सादुकींक जेजू ओग्गे केले म्हूण आयकून फारिजेव एकठांय आयले आनी ताका गोंधळाक घालूंक तांचे भितरल्या एकल्यान विचारलें, गुरुजी, सुमोरतीचो व्हडलो कायदो तो खंयचो? जेजून परतीपाड केलो, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या ओतम्यान, सगळ्या तुज्या मनान तुवें दुनिया देवाचो मोग करचो हो सगळ्याहून व्हडलो आनी पयलो कायदो. पूण दुसरो आसा, हाचेच सारको तो हो, तुजो मोग करताय तसो तुज्या पेल्याचोय करचो. ह्या दोन कायद्यांचेर सगळी समूर्त आनी प्रवाद्याची शिकोवण दवरलेली आसात. जेजू क्रिस्ताचे शोहवर्त महाने वाकाने तुका क्रिस्ता प्रितीच्या भावा भयणांनो, आयचो मिसाचो विशय म्हणल्यार मोग आनी पयलें लेटर MBBS हाचें. आनी ह्या खातीर दोनी देव आमकां उदी करून जेजू आपली पयली वयली आज्ञा दिता. देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग. देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग बाराबोर वेतात. आमी देवाचोच मोग केलो आनी पेल्याक रडयलो, तातूंत आमचें शाणेपण ना. आमी पेल्याचोच मोग केलो पूण देवाक तर आमच्या जिवितांतलो आमी सांडलो, हातूंतूय आमचे हुशारकाय ना. ह्या खातीर देवाचो मोग करता तसो तुवें पेल्याचो मोग करचो म्हूण जेजून ही आमकां आज्ञा दिल्या. मोग हें उतर भावा भयणांनो चड आनीक चड पावटी आमच्या जिवितांत आमी उचारता. मोग हें उतर आमी उचारता जाल्यार जायते पावटी हें मोग उतर आमी मिसअंडरस्टँड जाता जायते पावटी. आनी ह्या खातीर भावा भयणांनो, मोग म्हणल्यार कितें ताचो अर्थ आमकां एका गायनांतल्यान आमकां फावो जाता. मोग जिये पुरो इतलें गायनाचें जाल्यार O6. मोग कितले विचित्र माणे, मोग मोवाचे गोडसाणीचे, मोग स्वयं ते सर्वेस्पोराचे, मोग आमरू जिवीत कुरपेचे, मोग मनशांक काळजान देव देणे, मोग जिये
पुरो इतलेंच इतले. ह्या खातीर मोग आसा थंय देव आसा, कित्याक देव म्हणल्यार मोगूच. भाव भयणांनो, आयच्या पयल्या वाचपांत आमी सुटकेच्या पुस्तकांतलें वाचप पयल्या वाचपांत आयकलां. आनी तातूंत मोगाची शिकवण कशे भाशेन दवरलेली आसा ती आमकां दिश्टी पडटा. मोग म्हणल्यार न्याय, जस्टीस. ह्या खातीर गरजेवंतांताय तुजो मोग दाखय. दुर्बळांक तांच्या पांयां तोडा, तुज्या पांयां तोडा, तांकां मस्ती नाका. अनाथांक आनी बायलांक त्रास दिवं नाका, कित्याक तांचे सोबें देव जियेता. आनी देव म्हणटा, ताणें म्हाका उलो मारीत जाल्यार हांव तांकां पावतलों. भाव भयणांनो, मोग फकत उतरांनीच न्हय पूण करण्यांनी हो मोग आमी जिवंक जाय. जीं कोण देवाक वळखतात वो देवाचो मोग करतात तीं देवाक ओळखूंक पावतात. पयले चिटयेन जुवांचे 4थ्या अवेस्वरान 7वी ते 8 वड, जो कोण मोग करिना तो देवाक ओळखूंक पावना. मदर ट्रिजा तिच्या जिविताचेर नदर मारली जाल्यार ह्या संवसारांत आसतना तिका आमी भाग्योन सांत म्हूण पाचारतल्यांत आतां तिका सांतपणाचो मान मेळ्ळा. ती गरजेचो आतां सोबें देवाक तिणें पळयलो आनी देवाक पळोवन ह्या गरजेवंतांक तिणें आपल्या वेंगेंत एकठांयली तांकां आपलो मोग दिलो. तांचे सोबें जेजूचो मोग तिणें पळयलो. ती अशें म्हणटाली, पीपल आर अनरिजनेबल, इलॉजिकल, सेल्फ सेंटर्ड, लव देम एनीवे. तुजो दुस्मान कसलोय तो जावं, ताचो तूं मोग कर. भाव भयणांनो, एक म्हणणी आसा, खावडो दुदान न्हालो म्हूण तो धवो जायना. कोलो ताणें वागाचें चामडें घातलें जाल्यार तो वाग जायना. स्वयं तें स्वयं आमच्यांनी तें बोलदूंक जायना. ह्या खातीर भाव भयणांनो, आमचें स्वयं कसलें? उत्पत्तीच्या पुस्तकान 2ऱ्या अवेस्वरान 26वी वड आमकां सांगता, देवान आपल्या सारक्याचो आनी आपले सुरोपायेचो देवान मनशाक रचलो. आनी हें स्वयं म्हळ्यार देवाचें मोग. गॉड इज लव. आनी तेंच स्वयं आमकां भाव भयणांनो शुभ वर्तमानांत तावें जाता. मोग जेन्ना तूं हुस्को दाखयता, जेन्ना तूं दुसऱ्याच्या आदाराक पावता, दुसऱ्यांचें जिवीत तूं खुशाल करता, दुसऱ्यांचें बरें तूं चिंतता, तेन्ना मोगाच्या जिविता वरवीं दुसऱ्यांचें जिवीत तूं सुखान भरता. जाल्यार भाव भयणांनो, मोग सेल्फीश न्हय. जायते फावटी आमचो मोग सेल्फीश जाला. आज म्हाका कसलो फायदो जातलो, म्हाका कितें मेळटलें, हांवें बरें केल्यार तें चिंतून जायते फावटी आमचीं पावलां धांवतात. पूण मोग भाव भयणांनो, आमकां कितें मेळटलें ताचेर लक्ष घालचें न्हय, पूण आमी कितें करुया ह्या मनशां सोबें, हे सृश्टी सोबें, ताचेर लक्ष घालुया. भाव भयणांनो, आज आख्खी सृश्टी उदारपणान दीत आसा. ती आपल्याक मागोना पूण उदारपणान दीत आसा. एक झाड भाव भयणांनो आपलींच फळां खायना पूण दुसऱ्यांक दिता. एक रूख आपलीच सावळी भोगिना पूण दुसऱ्यांक सावळी दिवन मनशाचें जिवीत थंडगार करता. धर भाव भयणांनो, येदो व्हडलो ओरिश्ट आपुणूच आपलें उदर पियेना, दुसऱ्यांक व्हांवूं अशें तो करता. वारें भाव भयणांनो आपल्याकूच वारें घेना पूण दुसऱ्यां सोबें वारें भरपूर दिता. तेच बरोबर भाव भयणांनो, सुर्या आपलोच उजवाड आपल्याकूच घेना पूण आपले वरवीं तो दुसऱ्यांक दीत आसा, दुसऱ्याचें जिवीत उजवाडाचें करता. जाल्यार भाव भयणांनो, आमी मोग घेवंक न्हय पूण मोग
दिवंक आमी वावरुया. आनी देव तर आमकां मोग दाखयता. ही सृश्टी वरवीं मनशाक ताणें आपलो मोग दाखयला. सृश्टी दीत आसा आनी आपलो मोग एके भाशेन आमकां दिता. तेच भाशेन भाव भयणांनो, आमी दुसऱ्या सोबें घेवंक वचूनय मोग, पूण करण्यांनी दिवंक देव आमकां उलो करता. आसात आमी राजी? सृश्टी तर तिका गिन्यान ना. सृश्टी आमचे भाशेन एके भाशेन बळवंत न्हय, पूण आमी आज संवसारांत बळवंत आसात, आमी गिन्यानान भरलेलीं आसात. जाल्यार भाव भयणांनो, आमी कित्याक हो मोग दुसऱ्या सोबें दिनात गाय? कित्याक आमी सॅल्फीश जाता? आमकांच म्हाका हें धोरण कित्याक आमी घेवन बसल्या गाय? भाव भयणांनो, जेजून मोग दाखयलो तो वेगळो. जुवांच्या शुभ वर्तमानान 3ऱ्या वेस्वरान 16वी ओळ आमकां सांगता, देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की आपल्या पुताक, आपुरबायेच्या पुताक दिलो. देवान पुताक दिलो, आमचे खातीर दिलो, मोग करून दिलो. जाल्यार आमी मोगाचें जिवीत जिवंक फुडें सरुया. जुवांच्या शुभ वर्तमानान 13व्या आवेस्वरान पयले वडींत आमकां हें मेळटा. देवान सोपुर्णायेन मोग करून दाखयलो. सोपुर्णायेचो मोग म्हाका आनी तुका करूंक आगोड लागता, पूण देव आमकां आपलो आधार दिता. मोग म्हणल्यार घेवप न्हय, पूण मोग म्हणल्यार दिवप. ह्या खातीर एक आवय कितले आपल्या भुरग्यां खातीर कोस त्रास काडटा, भुरग्याक जल्माक हाडूंक त्रास घेता आनी ती संतोसता. हे त्रास बघूनय आपल्या भुरग्या पासत ती अदीक खुशाल जाता. इतले त्रास पडूनय ती भुरग्यांक मोग दिता. आमचे बापूय आपले रगत वारोयतात, आपलो घाम वारोयतात, उदारपसण करचे पासत एके फामिलीचे. असतो मोग आमचे आवय बापायन आमचे सोबें केला. गिव टील इट हर्ट्स यू अशें मादर ट्रिजा म्हणटाली. दी तुका दुखोसर. भाव भयणांनो, एक अकोल न्हवरो आसलेली, गरीब ती. व्हडली ग्रेसकाय तांचे लागीं नासलेली. मोलाच्यो वस्तू तांचे लागीं आसलेले म्हणटात त्यो चेड्या लागीं एक घडयाळ आसलेलें, पूण ताका पट्टो नासलेलो. चेडवा लागीं ताचे केंस लांब आसलेले, पूण ताचे लागीं क्लीप नासलेलें. न्हवरो आपूण ताका गिफ्ट दिवंक सोदता. कितें गिफ्ट दिवंक सोदता? एक क्लीप. आनी अकोल ताका घडयाळाचो पट्टो दिवंक सोदता. हें चिंतून एका दिसा ती मेळटात. दोळ्यांतल्यान दुकां व्हांवतात. जेन्ना हो पट्टो हाडलो आनी क्लीप हाडलें तेन्ना चेडवान आपले केंस विकून ताका हें घडयाळ घेतलें. आनी चेड्यान घडयाळ विकून एके भाशेन पट्टो दिलो. हो मोग. दुखोसर ताणें एकामेका सोबें त्याग केलो. भाव भयणांनो, हें खबर तुमी जायते फावटी आयकुल्या. असतो खरो मोग. जेन्ना आमी मोगान जियेता तेन्ना दुसऱ्या पासत कितेंय करूंक आमी तयार आसा. तर मोग आमच्या जिवितान करूंक आमकां आदार मागुया. मादर ट्रिजान हेंच केलें. मोगाचें जिवीत दुर्बळां सोबें वाडलें. आपल्याकूच एके भाशेन ना म्हणून तिणें दुसऱ्या सोबें मोग दाखयलो. दुसऱ्या सोबें जिजूक ताणें पळयलो. आज आमच्या सृश्टी सोबें आमी भ्रश्टाचार केला. आमचे सृश्टी सोबें तिका आमी एक भाशेन नागडी केल्या. आमचो मोग तिचे सोबें दाखोवया. ह्या दिसांनी आमी ही 3 दिसाची तयारी करता. हे भाग्यवंत कितें भाशेन देवान आमकां दिल्यात. भाग्यवंत सिमांव आनी भाग्यवंत जूड, तांणी मरो पर्यंत जेजूचो मोग केलो. तांकांय बी दुखलें मोगाचें जिवीत देवाक भेटोवंक, पूण तांणी तें दिलें. आमकांय ह्या कोरोना व्हायरसाच्या दिसांनी जायते सोयेग आसात. दुसऱ्या तांय मोग दाखोवंक, घेवंकूच न्हय पूण दिवंक. आमचे फामिलींत, आमच्या कुटुंबांत, आमच्या वाड्यांत, आख्या संवसाराक हो मोग आमी जिवंक वावरुया आनी देवाचे गोवाई जावया. आज तरणाट्यांक भेटयलोलो दीस. आमच्या तरणाट्यांक दोनूय देवाच्या हातान घालुया आनी मोगाचें जिवीत आमच्या सगल्या तरणाट्यां सोबें आनी तांणी आपले बळ, आपली शक्ती मोगा खातीर वापरूंक
देवा खातीर वापरूंक पेल्या खातीर वापरूंक तांकांय बी कृपा आनी उर्बा मागुया. उबी रावया. सोतमानता देवाक सोरपदवीदार बापाक स्वर्गान आनी पृथ्वीच्या रोजनारा आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुमया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोडवी सांबावलो आंखवार मडयतां जल्मलो पोंसला तेकाल ताणें कोसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मोदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोरपदवीदार देव बापाच्या उजव्याक बसला तुयतां जिव्या आनी मेलेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सोत मानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक भक्तांचो एकठार पातकाचे भोगसणे कुडीचें जेवणपण सासणाचें जिवीत आमेन. उंड्या दाकारोसा वरवीं आमच्या जिविताची बॅट बापाच्या हातान घालुया. बापाक आमची दानां उबारतना गीत गावुया. C23 माल वर्धनाचो पेज 38. C23 पेज 38. Quiero le pecos de baura Kalto baba chabisa Amcha danos de rupa Amcha danos de rupa Carnalola raspucha fora Ota baba chabisa Amche soria rupa Amche soria rupa Holz maldonia wardana tu Aune da dumbe joy lola Esa so nasu gabete Urpi lole tuche अपुरबाईच्या बाबा भयणानो म्हज्यानी तुमचें बलिदान सर्व पदवीदार देवपाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सुबेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. मोहिमेवन देव आमच्या बापा तुका आमी भेटयता त्या देण्याचेर तुजी दयाल दिश्ट घाल अशें आमचे सेवे वरवीं तुका उदीक महिमा दिवंक पावूं हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवें आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोरा थंय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवीदार आनी सासणाच्या देवा सोर काड्यांनी सोर ताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे दिनवासनेची तुका कसलीच गरज ना तरी तुका आमी दिनवासता जाल्यार हें तुजेंच आमकां आनीक एक देणें. आमच्या दिनवासनेच्या प्रार्थनान तुजी वडवीक बिलकुल चोडना तरी असलें प्रार्थना करून क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमीच तुजे कृपेंत वाडत वेता देखून स्वर्ग आनी संवसारांनी देवदूतांचो दोलबार तुका मान भोवमान दितात तांचे बरोबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायता. संसार बोला तुझ्या वैभवात उत्सर्गित तुका सोय सर्वेस्पोराची नावी येता ताका सोय उत्सर्गित तुका सोय. बापा करोस तूं पवित्र हितून सगळ्या पवित्रपणाची जोर
तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र खोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रोगोत आपले हिस कुशेन कोस्ट मोरोन सुंगवेचे ही आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळे हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही मोवची कूड तुमचे पासोत समोर पुंची हेच पोरी जेवण जातोच ताणे हे कावस घेतली तुका नव्यान दिन वाहसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळे तुमी ही सोमेस घेयात आनी आतले हे पियेयात ही मोच्या रोगताची ही कावस नव्यानी सासणी कोराराचे हे रोगोत पातकांचे हे मोगसण मेलच्या तुमचे हे पासोत आनी सोमेस मनशां पासोत ते वारोवतोले हे मोच्या उगडासाक कोरा वावडताचो गूड पोरगो तुया तुझ्या कुर्सा आनी पुनर्जीवन पुनर्वले तुवें आमकां सोडयली सोम्या संवसाराच्या सोडवणाऱ्या आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची कावस तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडान रोगात शेवतेले आमा समजतांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय खोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे तुमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कोर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा पुलिपनारी आमच्या गुडी बापा आनी सगळी याज्ञकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय आमच्या मरून गेल्ल्यांचो उगडास करुया पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान कामिलो तुज्या पुता डॉमनीक तुज्या पुता आनी सगल्या आमच्या मरून गेल्ल्या भव भयणांची दुनिया तूं काकूत कोर तांकां तुजे इश्टाकुतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोर जोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कोर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता अंकवार मरी देवाची माई सांगाती तिचो पोती बागेवन चुसे बागेवन धरूंक दिता आनी सर्व गाडी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर आस्कारिया जुसे वज बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मय मागावंक आमकां फावो कोर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू दाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन. मोगाचें जिवीत म्हाका आनी तुमकां फावो कर म्हूण मागून जेजून शिकयलेलें मागणें बापाक काल तिकायेन आमी उबारुया. आमच्या बापा सुर्गेच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगूस
आनी आमकां ताळणेर पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निबार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सोबस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान वत एकठांव तूं आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पुढच्या भविसभेच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ चोवची येतान राजू चलयताय ससनाच्या ससनांक आमेन सोम्याची शांती सोदां काल तुमचे सोबे आसूं तुमची सोवी आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिया देवाचे शेळी देवाचे शेळी संसाराचे पाप काटेले आमची काकलूत कर आमची काकलूत कर देवाचे शेळी देवाचे शेळी संसाराचे पाप काटेले आमची काकलूत कर आमची काकलूत कर देवाचे शेळी देवाचे शेळी संसाराचे पाप काटेले आमकां शांती दे आमकां शांती दे ओस्तो मोगाचो जेजू आमचें जिवीत मोगाचें करूंक आमच्या काळजांनी बिराड करूंक येता देखून आमी सगळीं सुभागी सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें हें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली गीत गाऊया D47 जोय प्रतिमोग वस्ता पेज 75 D47 पेज 75 एकटाय गेल्या वेचिता आमकां जेजूच्या मोगान जेजू आमचे दागस्पण आनंदाने व्हरतेपण एकटाय गेल्या वेचिता आमकां जेजूच्या मोगान जेजू आमचे दागस्पण आनंदाने व्हरतेपण सोय प्रेमोग वस्ता तोय देवाची आसा सोय प्रेमोग तोय देवाचेर आसा सोय प्रेमोग वस्ता तोय देवाची आसा सोय प्रेमोग तोय देवाचेर आसा जेजू तुवें आमच्या काळजांनी मोगान बिराड केलां ह्या खातीर आमी तुका आर्गां दिता तुका दिन वाजता तुका वाखाणटा आमचे वेली भिरांत
तूं पयस काड. मोगाच्या कुरण्यांनी आमचें जिवीत भरून काडूंक आमकां तुज्या पवित्र आत्म्याचो उजवाड दी. आर्गां तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू, वाखाणणी तुका जेजू. मोच्या जेजू, बोपवीत संस्कारान तूं सोदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका मोच्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें अमोलीक मास रोगोत मोज्यान शेवूंक जायना देखून उत्मीकपणान तरी मोच्या काळजान ये म्हूण हांव मागतां. मोज्या काळजांतूच आसलोले परी हांव तुका वेंग मारतां, आनी सोगलोच म्हाका तुका एकवोडटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या संस्काराचो आमकां परिपूर्ण फळ फावो जावं. ताचे वरवीं आमकां जेजूच्या मरणांत आनी पुनर्जीवनपणांत वांटो मेळ्ळा. तर जे कोणी रुपान आमी समोरमून घेतला ते ह्या जिवितान स्वतान आनी स्वर्गार सोपुर्णायेन आमकां मेळो अशें कर. हें आमी मागतां भाग्यवंत सिमांव आनी जूड हांचे मजतीन क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सर्व पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा सोमेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. मोगाचें जिवीत जिवन जेजू गोवाई दिवंक तुमकां धाडटा. देवाची वूड उपकार. शेवटा गीत गावया. F7 जेजूक आमचे मोदें दवरून पेज 88. F7 पेज 88. जेजूक आमचे मोदें दवरून एकामेकाक प्रितीन दिवं. सोनिया आमी परतून घरां ताच्या मोगान मनशां जिखून. जेजूक आमचे मोदें दवरून एकामेकाक प्रितीन दिवं. सोनिया आमी परतून घरां ताच्या मोगान मनशां जिखून. जेजू चलो मोगार रस्तो आमी दोरया. बेल्या सगळी जेजून केली, बेल्या सगळी आमी दोरया. बेल्या सगळी जेजून केली,